नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय विधानसभेच्या नव्या सभापतीची निवड करपा खातीर राज्यपालांनी 25 सप्टेंबराक एका दिसाचें अधिवेशन आपयलां. सरकारान सुरू केल्ल्यो वस्तू आनी सेवा कर सुदारणा 22 सप्टेंबर सावन लागू जातल्यो. ट्रॅव्हल अँड टुरिझम असोसिएशन ऑफ गोवा हांणी जीएसटी सुदारणांक येवकार दिला. आनी विद्यार्थ्यांच्या मानसीक दुयेंसाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर समिती नेमपाची सुचोवणी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान केल्या. पुराय खबरो. सरकारान सुरू केल्ल्यो वस्तू आनी सेवा कर सुदारणा 22 सप्टेंबर सावन गिरायकांच्या दिसपट्ट्या वापराच्या वेगवेगळ्या वस्तू वेलो कर दर उणो करपाक सज्ज आसात. ह्या सुदारणांचो थेट फायदो 8 कोटी परस अदीक ग्रामीण शेतकरी कुटुंबांक जातलो. खास करून ल्हान सिमांत आनी भुमिहीन कामगारांक जे तांच्या उपजिविके खातीर दुधाळ जनावरां पाळटात आनी गिरायकांक व्हडा प्रमाणात आदार दितात. जीएसटी कावन्सिलान अप्रत्यक्ष कर प्रणाली 5%, 12%, 18% आनी 28% अशा 4 स्तरीय रचनेंतल्यान 5% आनी 18% अशा 2 स्तरीय रचनेक सुलभ केल्या. सामान्य मनशाचेर लक्ष केंद्रीत करून जीएसटी दरांत कपात आनी तर्क संगतीकरण 22 सप्टेंबर सावन ग्राहक आनी वेवसाय कर कसो भरतले हे परत एकदा थारयतले. गोंय विधानसभेच्या नव्या सभापतीची निवड करपा खातीर गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी 25 सप्टेंबराक गोंय विधानसभेचें अधिवेशन आपयलां. सभापती रमेश तवडकर हांणी सभापती पदाचो राजिनामो दिल्या उपरांत हें पद रितें आसा. हे फाटभुंयेर नव्या सभापतीची नेमणुकेच्या नदरेंतल्यान 25 सप्टेंबराक सकाळीं 11:30 वरांचेर एका दिसाचें अधिवेशन गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आपोवपाचो आदेश दिला. म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां की प्रधानमंत्र्यांनी फुडल्या पिळगे खातीरच्या जीएसटी सुदारणा सयत मध्यमवर्गीय कुटुंबांक म्हत्वपूर्ण थाकाय आनी मोलादीक भेट दिल्या. आयज नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना वैष्णव हांणी म्हळां की जीएसटी सुदारणांक लागून देशाच्या जीडीपीन सुमार 20 लाख कोटी रुपया वाडपाची अपेक्षा आसा, जाका लागून देशाच्या अर्थवेवस्थेक लक्षणीय रित्या चालना मेळटली. 2014 वर्सा आदीं सामान्य मनीस गुंतागुंतीच्या कराच्या जाळ्यान अडकल्लो, जाका लागून मध्यमवर्गीय कुटुंबार वजें पडटालें. तांणी सांगलें की जीएसटी सुदारणा वरवीं ही वेवस्था आतां सोपी आनी स्थिर जातली. ट्रॅव्हल अँड टुरिझम असोसिएशन ऑफ गोवा हांणी हालींच जीएसटी सुदारणांक येवकार दिला आनी ह्या उपायाक लागून विमान कंपन्यांक आनी हॉटेलांक सुटका मेळटली. तेच बरोबर गिरायकांक फायदो जातलो अशें सांगलां. जीएसटी दर उणो जाल्ल्यान चड खर्चाची शक्त प्रवाशांच्या हातांत येतली आनी पर्यटन क्षेत्राची स्पर्धात्मकता वाडटली अशें टीटीएजीचे जॅक सुखीजा हांणी ह्या घडामोडीचेर उलयतना सांगलें. तातूंतली एक मुखेल घोशणा म्हळ्यार अर्थीक दर्ज्याच्या विमान भाड्यांचेर जीएसटी 5% उणो करप, जाका लागून तिकेटाचे दर उणे जावपाची शक्यताय आसा आनी चड प्रवासाक प्रोत्साहन मेळपाची शक्यताय आसा. हाका लागून गिरायकां खातीर बचत जातली आनी तांच्या हातांतलो खर्च वाडटलो अशें सुखीजा हांणी नदरेक हाडून दिलें. हॉस्पिटॅलिटी क्षेत्रा खातीर 7,500 सकयल आशिल्ल्या रूम दराचेर जीएसटी दर 12% वयल्यान 5% मेरेन उणो केला. पूण हो उणो केल्लो दर इनपूट टॅक्स क्रेडीट दावो करपाचो फायदो नासतना येता. हे उद्देगा खातीर एक मुखेल मदत आसतली, तांणी अशें स्पश्ट केलें. पनीर, चीज, प्रक्रिया केल्ली खाणा जेवणाची वस्तू तशेंच वातानुकूलीत आनी हॉटेलां आनी पर्यटन संचालकांनी वापरिल्ल्या वाहनां सारकिल्या भांडवल वस्तूंचेर जीएसटी दर उणे जाल्ल्यान ह्या उद्देगाक आनीक एक उर्बा मेळ्ळ्या. हाका लागून आमच्या कार्यावळीचो खर्च उणो जातलो आनी सेवा चड परवडटली अशें सुखीजा हांणी सांगलें. A lot of inputs like your paneer, your processed foods like milk, cheese have been moved to a very low GST rate. So your cost of inputs will go down. Even like if you're purchasing capital like air conditioners, cars, other things which are used by the hotel industry or the tourism sector, the GST on that has been reduced substantially, which should make your cost of providing the service less expensive.
गोंयच्या अर्थवेवस्थेचो म्हत्वाचो खांब आशिल्लें पर्यटन आनी आतिथ्य हाका आदार दिवपाच्या सरकारा कडल्यान सकारात्मक हेतूचो संकेत हो सुदारणा दाखयता अशें TTAGचें मत आसा. पूण अस्पश्टताय पयस करपा खातीर आनी सुगम अंमलबजावणी सुनिश्चित करपा खातीर उद्देगीक भागधारकांक सविस्तर मार्गदर्शक तत्वांची वाट पळयता. वेवहार खात्यान फोंडें आनी शिरोडा सार्वजनीक गणेश मंडळाचे माटवांनी खाशेली KYC शिबिरां घडोवन हाडलीं. सवाय आनी फुकट राशन हें लावार्थ्यां मेरेन पावचें आनी ताचो दुरुपयोग जावचो न्हय हे खातीर केंद्र सरकारान राशन कार्डा खातीर KYC सक्तीची केल्या. आतां मेरेन खात्यान अशीं 5 खाशेली शिबिरां घडोवन हाडल्यात. ह्या शिबिरांत लावार्थ्यांचो व्हडा प्रमाणात प्रतिसाद मेळ्ळो. नागरी पुरवण खातें आनी थळावे भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या जोडपालवान परबेच्या वेळार 5 खाशेली KYC शिबिरां घडोवन हाडल्यात. जे लोक देवाचें दर्शन घेवपाक येतात तेन्नाच तांच्या राशन कार्डाची KYC अधिकारी करून घेतात. थारावीक मुजती भितर राशन कार्डाची KYC करूंक ना जाल्यार राशनाचे लाव बंद करपाची शिटकावणी नागरी पुरवण खात्यान दिल्या. हे फाटभुंयेर खात्यान KYC करपाचे प्रक्रियेक नेट दिला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. दक्षिण गोंयांत शिकतल्या विद्यार्थ्यां मदीं मानसीक ताणाची प्रकरणां दिसून आयल्यात. हाचेर उपाय काडपा खातीर दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांच्या अध्यक्षतेखाला काल जाल्ले जिल्लो निरीक्षण समितीचे बसकेंत शिक्षणीक संस्था कडेन समन्वय करून विद्यार्थ्यांच्या मानसीक दुयेंसाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर समिती नेमपाचो निर्णय घेतलो. हे बसकेंत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार, उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकार तशेंच बायलां आनी बाल कल्याण खातें, भलायकी खातें, कायदो खात्याचे सचिव, तंत्रीक शिक्षण, मुरगांवचे शिक्षण अधिकारी आनी हेर खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. सांकवाळ हांगच्या एका नामनेच्या शिक्षण संस्थेंत हालींच एका विद्यार्थ्याक मरण आयिल्लें. ते फाटभुंयेचेर ही बसका आपयली. ही निरीक्षण समिती शाळा, महाविद्यालयां, विद्यापिठां आनी खाजगी प्रशिक्षण केंद्रां कडेन समन्वय करतली. सगळ्या शिक्षणीक आस्थापनांनी समान भलायकी धोरण आपणावप, सल्लागारांची नेमणूक करप, रॅगिंग आनी हेर प्रकारांचेर नियंत्रण हाडप, आत्महत्या आडोवपा खातीर आदार नियंत्रणां तयार करप तशेंच शिक्षण संस्थेंतले कर्मचारी आनी पालक हांचे मदीं विद्यार्थ्यां खातीर संवेदनशीलता तयार करपा खातीर धोरणां आपणावप, शिक्षणीक आस्थापनांतल्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर आनी थारायिल्ल्या वेळा भितर पयलो पालन अहवाल सादर करपा खातीर नेमान अंतराचेर बसका घेवपाचो समिती निर्णय घेतला. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेश मार्गदर्शन तत्वाची वेळार आनी प्रभावीपणान अंमलबजावणी करपा खातीर जिल्ल्यांतल्या सगळ्या शैक्षणीक संस्थांक समिती कडेन पुराय सहकार दिवपाचे निर्देश जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्यात. भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक हांणी आपल्या वाडदिसा निमतान हरवळेच्या श्री देव रुद्रेश्वराचो अभिषेक करून आपल्या दिसाची सुरवात केली. येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक 27/7/27 हो नारो खरो जावपाची अशी प्रार्थना केली अशें दामू नाईक हांणी सांगलें. तशेंच गोंयकारांच्या सूख आनी समृद्धी खातीर प्रार्थना केल्ल्याचें ताणें सांगलें. सांखळे उपरांत पणजे भाजप मुख्यालयान दामू नाईक हांच्या वाडदिसाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे, विश्वजीत राणे, बाबूश मोन्सेरात तशेंच भाजप कार्यकर्त्यांनी तांकां वाडदिसाची परबी भेटयली. नवी दिल्लीच्या आदिवासी वेवहार मंत्रालयान आदिवासी धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्श अभियाना खाला आदिवासी प्रशासन वेवस्था घटमूट करप, थळाव्या संस्थांक सक्षम करप आनी अनुसूचित जमाती समुदायाक सरकारी येवजणे आनी सेवांचो पुरायपणान लाव घेवपाक मेळचो हाची खात्री करपाचो एक भाग म्हूण गटविकास अधिकाऱ्यांक जिल्लो प्रक्रिया प्रयोगशाळेचे खाला प्रशिक्षण दितले. हे प्रशिक्षण 8 ते 10 सप्टेंबर अशे 3 दीस मडगांवच्या माथानी साल्डना संकुलाच्या 4थ्या माळ्यार जातले. खेळांत विश्व लेझर रन सर्ती खातीर गोंयचो बाबू गांवकर पात्र थारला. बाबू गांवकर हाणें नव्या MPFI लेझर रन राष्ट्रीय सर्तींत भांगरा पदक मेळयलां. ताच्या ह्या कामगिरीक लागून दक्षिण आफ्रिकेन विश्व अजिंक्यपद सर्तींत खेळपा खातीर ताका संदी मेळ्ळ्या. हवामान
फाटल्या 24 वरांत राज्यांत खंयच वादळी वारो, उटंगाराचो पावस वा वादळी वीज हाची नोंदणी जावंक ना. कांय जाग्यांचेर किरकोळ पावस पडला. आयज पणजेचे चडांत चड तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 29.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25 डिग्री सेल्सियस तापमान नोंद जाला. फुडले 6 दीस राज्यांत हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.